नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयची राजधानी पणजी शाराक स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं राष्ट्रपती पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल मन की बात कार्यावळी वरवीं गोंयचें अभिनंदन केलां. पणजी शारांत कोयराचे 16 प्रकारांत विभागणी करून ताचो रितसर विलो लायतात. म्हत्वाचें म्हळ्यार पणजेच्या कोयर प्रकल्पांत हें काम बायलां करतात अशें म्हणीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या बायलांची तुस्त केल्या. गोवा के पणजी शहर का उदाहरण भी प्रेरक है। वहां कचरे को 16 कैटेगरी में बांटा जाता है और इसका नेतृत्व भी महिलाएं कर रही हैं। पणजी को तो राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिला है. कालच्या मन की बातच्या कार्यावळीत पणजीच्या स्वच्छतायेच्या यत्नांची तोखणाय केल्ल्या खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे उपकार मानल्यात. तशेंच कोयर वेवस्थापनात फुडाकार घेवपी बायलांक लेगीत तांणी परबी दिल्या. तांच्या समर्पणाक लागून पणजी शाराचे नितळसाणेच्या मळार बदल जालाच, पूण शाराक प्रतिश्ठीत स्वच्छ सर्वेक्षण राष्ट्रपती पुरस्कार मेळ्ळा. ही मान्यताय आमकां नितळ, पाचवी आनी तिगून उरपी गोंयचे दिकेन वावर चालू दवरपाची प्रेरणा दिता, अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कालच्या मन की बातच्या कार्यावळी उपरांत उक्तायली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मार्गदर्शना खाला देशभर सुरू जाल्लो स्वच्छ भारत उपक्रम हो एक म्हत्वाचो उपक्रम अशें गोंयचे नगर नियोजन खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं गोंयची राजधानी पणजी शाराक पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मन की बात वरवीं गोंयाक परबी दिल्ल्या खातीर मंत्री विश्वजीत राणे हांणी खोस उक्तायली. ह्या फुडें लेगीत गोंयाक नितळ दवरपाची मोहीम तितल्याच नेटान चालू उरतली अशें तांणी म्हळां. It is a vision of the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji who has actually brought into every household the thought process of cleanliness and swachhata. I am so grateful to the vision of the Prime Minister and to the Honorable Prime Minister for bringing this type of a movement in the country. Every municipality, every ULB today is working towards the vision of the Prime Minister to see that we have a garbage free and zero waste municipalities and panchayat areas to conversion in Goa. पणजी शाराक नितळ दवरप हें तशें व्हड आव्हानूच आशिल्लें, मात महानगरपालिकेच्या स्वच्छतायेच्या कामात शिस्त हाडून पणजेक स्वच्छ शार करपाक पणजी महानगरपालिकेक येस आयलें. महानगरपालिकेच्या स्वच्छता कामगारांनी केल्ली कामां लेगीत तुस्त करपा सारखी आसा अशें पणजी शार महानगरपालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी ह्या वेळार सांगलां. Extremely proud moment for Panjim and for the full state of Goa. The first time that any city in Goa has won a presidential award. Now I remember a few years ago we were ranked around 250. A lot of people doubting whether we could get to this point and everything. But I would like to thank our workers, most importantly also our councillors also who made everything possible. We've gotten to where we are. We couldn't have done that without their support. We're glad that our Honorable Prime Minister has noticed the efforts that the Panjim municipality has put in keeping our city clean. And we promise to do much better in the future also. विद्यार्थ्यांची सुरक्षितताय आनी कल्याण सुनिश्चित करपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारपाचे निर्देश शिक्षण मंत्रालयान सगळ्या राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक जारी केल्यात. हातूंत राष्ट्रीय सुरक्षा संहिते प्रमाण शाळा आनी भुरग्यांक संबंदीत सुविधांचे सक्तीचे सुरक्षा ऑडिट, आपतकालीन तयारींतल्या कर्मचाऱ्यां खातीर आनी विद्यार्थ्यां खातीर प्रशिक्षण आनी समुपदेशन हांचो आस्पाव जाता. मंत्रालयान आपल्या शिफारशींत राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी विद्यार्थ्यां खातीर घेवपाक जाय आशिल्ल्या जायत्या पावलांचेर भर दिला. ह्या पावलांनी प्रतिबंधात्मक सुरक्षेचे उपाय, जागृताय आनी प्रशिक्षण, मानसीक सामाजीक कल्याण, रिपोर्टिंग तंत्र आनी भौशीक जापसालदारकी हांचो आस्पाव आसा. हवामान खात्यान 29 जुलय मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायला. ते प्रमाण ह्या 3 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. जाल्यार 30, 31 जुलय आनी 1 ऑगस्टाक तुरळक पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. गोंयांत फुडल्या 5 दीस चडांत चड तापमान 30 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस मेरेन उरपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. ओल्ड ट्रॅफर्ड मँचेस्टरांत भारत आनी इंग्लंड पंगडा मदीं जाल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफींतलो चवथो कसलापी क्रिकेट खेळ बादाबाद दवरपाक भारताक येस आयले. काल 5व्या दिसा भारतान बेस बरो खेळ करून 4 बाद 425 धांवड्यो केल्यो. भारताचो कर्णधार शुभमन गिलान शेकडो मारतना 103, के.एल. राहुलान 90, तशेंच रवींद्र जडेजा नाबाद 107 आनी वॉशिंग्टन सुंदरान नाबाद 101 धांवड्यांचें योगदान दिलें. इंग्लंडच्या बेन स्टोक्साक मॅन ऑफ द मॅच म्हूण घोशीत केलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.